सुरवातेक आमी गीत गायतले G16 पेज 106 सगळीं उबी रावया. Tarkae vegi vegi molbaveli udruci. Tarkae vegi vegi molbaveli udruci. Kalu kantli kadu kamka उजवाडांतू हाडू कामकां आमची पातकां उतरून आलतूर सासणीक जिणे दाखोवंक पोलतूर तारकां बेगी बेगी मोलबावेली उतरुची तारकाए बेगी बेगी मोलबावेली उतरुची. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस जावं दिता. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान सगल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासता सोनिया गोन्साल्वीस ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच सगल्यो आमच्यो गरजो खालतिकायेन बापा मुखार उबारुया. सगल्या आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या खातीर मागुया जी कोण पिडेंत आसात, जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयज केविना मागल्यांश म्हजी आवय आपलो वाडदीस समोरमता, ताचेरूय देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी ख्रिस्त येण्याच्या तिसऱ्या सातोड्यान भितर सोदता आनी हो आयतार शिक्षणेच्या प्रेषितायेक भेटयलोलो आयतार म्हूण मनयता. ह्या निमतान आयच्या सेवा धर्माचो विशय तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. स्नानदातार जुआंव जेजूच्या येण्याची तयारी करतालो. सोडवंडाराक येवकार दिवंक तो जिवीत बदलपाचें प्रवाचन करतालो आनी उदकाचें स्नान दितालो. जुआंवान बाकीत केलोलें तें आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक पवित्र स्नाना आनी तिरावणे संस्कारा वरवीं पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान मेल्लें. तो आमचे सवें टिकाण करता आनी आमकां जेजूचे काळजीदार गोवाय जावंक बळ दिता आनी पाठयता. हें पवित्र आत्म्याचें बळ सगल्यांक आनी अदीक करून शिक्षणीक केंद्रांनी वावुरतेल्या आमच्या भावा भयणीक मागुया. आनी आयज आमी हो तिसरो आयतार आदवेंताच्या काळाचो सुरू करता आनी आयच्या दिसा ह्या आख्या सातोळ्यान आमी खुशालकायेचेर नियाळ करतल्या. द जॉय ऑफ द कमिंग ऑफ क्रायस्ट. जेजू येवनसो जावलो आनी ताच्या येण्याक तयारी करतना आमी सगळीं खुशाल जावंक फावो. आनी ह्याच खुशालकायेच्या नादार खुणा कशी आमी ही तिसरी वात पेटयतल्या आनी ही वात पेटयतना आमी दुलपद गायतल्या. तारका ये बेगीन बेगीन. Tarkae vegi vegi
molbaveli utrushi tarkaye vegi molbaveli utrushi. आणि हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां मनां तयार करुया आणि देवा लागीं बोगसणे मागुया. जुआंव बातिस्त आपूण जेजू क्रिस्त वो मिसायस न्हय म्हूण सांगून दिवन तो जेजूची कोरी अस्मिताय परगट करता. अशें तो ल्हान विकायेचो नमुनो जाता. तशेंच तो काळजीदारपणान देवाचो संदेश परगटूंक करूंक आमकां देख जाता. पूण आमी जायते पावटी व्हडपणान मान वो पदवीक जावंक आशेल्यान तशेंच जायते पावट देवाचो संदेश परगटपाचो संदी आमी ओगडायल्या आनी अशे तरेन आमी जिवे गोवाय जावंक ना. आमकां बोगोस सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबे काळजाच्या उमाळ्यांनी ओत्रेकून रावता. येदो व्हड तो सोडवणार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हड आसून तसोन सोंबोरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव. इस्रायेला खुशालकायेन जोय जोय कोर. जेरुजाल्याचे दुवे आनंद बोरीत जा. सोगल्या तुज्या काळजान खुशालकायेचे उल्हास सोड. तुजेर फॉर्मोन पडलोलें तें सोर्वेस्पोरान पयस केलें. तुज्या दुस्मनांक ताणें भायर घाले. इस्रायेलाचो राजा सोर्वेस्पोर तुजें मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतोलें म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुजाल्या विशीं उलोवन म्हणटोलीं, सियोना भिवू नाका, तुजे हात गळोवन दिवं नाका. सोर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पदवेदार झुजारी तो, तुजे विशीं तो खुशालबोरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ले परी तुजे खातीर खुशालकायेन नादान तो नाचतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जातलो, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें कोरेंच व्हरतो. म्हणुया, इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. कोरेंच देव म्हजो तारोक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सोर्वेस्पोर म्हजें बोळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणार. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोसान तुमकां उदक काडून मेळटलें. जबाब. इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सोर्वेस्पोराक दिनवासाक व्हडल्यान ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सोगल्या पोरजांक कळयात ताचें कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सोगले कोडेन परगट करात. जबाब. इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सोर्वेस्पोराक स्त्रोंतां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मितां शेकांचे प्रितुमेचेर तीं कळयात गाजोयात. सियोनांत रावतल्यानो
गितां गायनां करात, आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जबाब: इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. भाग्यवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भोव मोगाळ आनी आपुरबायेचे भावा भयणींनो, सोम्या सवे सदांच कुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगता, कुशाल रावात. तुमची सोंसणीकाय सगल्यांक दिश्टी पडूं दी. सोमी येवचो जाला, कसलेच उस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करूंक आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशांचे जाणवायेन आटापूंक जाणाय ती देवाचे शांती तुमचेच काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सवे राखतली. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पुष्कळ लोकांन स्नानदातार जुआंवाक विचारलें, आमी कितें करचें? आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, 2 आंगावळीं आसात, ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवूंक खावूंक आसा, ताणें तशेंच करचें. 2 वसूलदारूय स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, आमी कितें करचें? ताणें तांकां सांगलें, तुमकां थारायलां ताचेकूय आनीक कांयच ओगळें घेवं नाकात. आनी शिपायांनय ताका विचारलें, आमी म्हूण कितें करचें? आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात. आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन दादोशी जायात. लोक देवाचे भासावणेक ओदीक ओदीक रावतालो, देखून सगळ्यांच्या मनांत जुआंवा विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो. होच पी देवान मागलोलो न्हू मू? जुआंवान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजेवून बोळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाण्यांची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मळणी आसडून दितलो, नितळ करतलो. गोव आपल्या कोड्यांत भरतलो आनी तोंड पालवना तसल्या उज्यांत लासतलो. ह्यो आनी दुसऱ्योय जायत्यो बुद्धी दिवन तो लोकांक शुभ वर्तमान परगडटालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां कसलेंय पुस्तक वाचतलें जाल्यार त्या पुस्तकांत पयलें एक प्रस्तावना मेळटा, एक इंट्रोडक्शन, अ प्रोलोग
वो आमी त्या पुस्तकान पळयतल्याव जाय ती आमकां माहिती पयली त्या पुस्तका विशीं, त्या बरोवप्या विशीं आनी ती स्टोरी आसा ताचे विशीं जाय ती माहिती आमकां मेळटली. आमी जेन्ना कोणाक भेट्टा पयले फावटी आमी आमकांच इंट्रोड्यूस कोत्ता. We say, my name is so and so, I am from so and so. What about you? What is your name? तूं खुंयचो? तूं खुंयचें? कितें कोत्ताय तूं? We ask these questions. We introduce ourselves. आमी आमचीच एक माहिती दितात दुसऱ्यांक, एक प्रस्तावना कसो आमचोच आमी दुसऱ्या मुखार दवरता. ओ जायते फावटी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक इंट्रोड्यूस कोतात. ही म्हजी धूव, हो म्हजो पूत, तो आतां डॉक्टर जावपाचो आसा, इंजिनियर जावपाचो आसा. सो वी इंट्रोड्यूस आवरसेल्फ. वी इंट्रोड्यूस आवरसेल्फ विथ डिफरंट आयडेंटिटीज. देवा बापान बसून आपल्या पुताक इंट्रोड्यूस केलो. जेन्ना जेजू बावतिझम घेवपाक जॉर्दान नदीन गेलो तेन्ना वयर थावन आवाज आयकूंक आयलो. आनी हो आवाज कसलो? बापान पुताक वाखाणलो आनी म्हणलें, हो म्हजो ओपुरबायेचो पूत, ताचे आयकात, ताचे उतर पाळात. हो म्हजो ओपुरबायेचो पूत. आनी जेन्ना आमी बावतिझम घेतलो तेन्ना आमकांय ह्याच आमच्या देवान आपणायल्यात आनी म्हणलां आसतलें, हो म्हजो ओपुरबायेचो पूत, ही म्हजी ओपुरबायेची धूव. आनी अशें म्हणलोलें आसतना जेन्ना आमी आमच्या बापाची पूत धुवो, आमचें जिवीतूय तसलेंच ताच्या आज्ञा प्रमाणे आसूंक गरज. जेन्ना आमी ह्या आद्वेंताच्या काळार आसा, जेजूच्या येण्याची तयारी कोत्ता, ह्या तिसऱ्या आयतारांत आमी भितर सरल्या आनी खुशालकाय आमी समरमता. खुशालकायेन आमी आमच्या सोम्याच्या येण्याक तयार जाता. आनी अशें आसतना आमी आमचो कसलो इंट्रोडक्शन दिवंक जाता? हाऊ कॅन वी इंट्रोड्यूस अस आवरसेल्व्स टू अदर्स? जेन्ना आमी दुसऱ्यांक भेट्टा आमच्या जिविताचे देखींतल्यान आमी आमकांच इंट्रोड्यूस करूंक गरज. हांव एरन, हांव देवाचो पूत, म्हाका देवान रोचला आपल्या सारक्यालो, म्हाका असल्या गुणांनी बोल्ला. तर जेन्ना हांव जिवीत जियेता, म्हज्या जिवितांतल्यान ही बरी देख हांवें दुसऱ्यांक दिवंक गरज. आयज आमी पळयता पयले वाचपान झोफनियास प्रवादी, झेफनाया कितें म्हणटा आमकां? तो आमकां खुशाल जायात म्हणटा. हे पोरजेक तो बासावणी कोता आनी तांकां सांगता खुशाल जायात. कित्याक खुशाल जायात? कित्याक सर्वेस्पोर देव सदांकाल तुमचे सांगाता आसतलो. तुमचो देव, दिस गॉड ऑफ योर्स विल बी विथ यू ऑल फॉर एवर. तुमचे सांगाता आसतलो तो. ही विल बी विथ यू. कित्याक हो देव जावन आसा इमानुएल, म्हणजे आमचे मदें देव. हो देव आमचे सोवें जियेता, आमचे मदें जियेता. आनी असल्या ह्या वर्त्या देवाक आमी वाखाणटा. असल्या ह्या वर्त्या देवाक आमी दिनवासता. असल्या ह्या वर्त्या देवाची आमी आपणायलोली भुरगीं. आमी पळयता दुसऱ्या वाचपान फिलिपकारांक बरोवन पावलू तांकां खुशाल जायात म्हणटा. कित्याक हो तुमचो दोनी, तुमचो जेजू क्रिस्त येवनचो जालो. हो परत येतलो. जेन्ना आमी ताच्या जल्माची तयारी कोत्ता, आमी नियाळ कोत्ता ताच्या दुसऱ्या येण्याचेर पासून. आनी हो जेजू क्रिस्त येवनचो जालो. म्हणल्यार तुमची काळजां तयार करात. प्रिपेर युअर सेल्फ्स फॉर द कमिंग ऑफ द लॉर्ड. कसली आमची तयारी जावंक जाय? खुशालकायेची, होय खुशालकायेची तयारी. आनी खुशालकायेची तयारी करतना न्हूच फकत भायले नेटप, पूण आमच्या काळजाची तयारी गरजेची. आनी ह्याच खातीर जुआंव आयज जायते तरेच्या लोकांक जिवीत बदलूंक आपयता. जेन्ना ती ताका विचारतात, पयलीं येतात आनी ताका विचारतात आमी कितें करचें? आनी जुआंव बावतिस्तान तांकां सांगलें, तुमचे कडेन 2 आंगावलीं आसात, कोणा कडेन नात तांकां दियात. तुमचे कडेन खावपाक जायतें आसा, कोणा कडेन ना ताका खावपाक दियात.
share with others. And that is Christmas. That is the joy that we will share. आमकां मेळ्ळोली खुशालकाय दुसऱ्यांक आमी वांटूंक फावो. तशेंच आमी पळयता हेरूय दुसरे दोन वसूलदार शिपाई जुआंव बावतिस्ताक विचारतात आमी कितें करूंक फावो, आनी तो तांकां सांगता की तुमकां थारायलेलें आसा ताचेकून ओदीक घेनाकात. आमी जायतीं गव्हर्मेंट सर्विसान आसात. वी आर वर्किंग इन डिफरंट प्लेसीस. जायत्या मळार आमी वावर कोत्ता. आनी जेन्ना आमकां ही सॅलरी मेळटा जुआंव आमकां सांगता जें कितें तुमकां फावो तें घेवन खुशाल जायात. जें तुमचें न्हय तें ताचेर चोपको मारी नाकात. डोंट क्रेव फॉर थिंग्स वीच आर नॉट मेंट फॉर यू. आनी असलो हो संदेश आमकां जुआंव बावतिस्त आयज दिता. तो म्हणटा आमी खुशाल जावंक फावो. येस, वी नीड टू बी हॅपी, बट बी हॅपी वीथ वॉट यू हॅव, not with what you don't have. Don't crave that kind of happiness. आणि असलो हो संदेश घेवन आमी आमची तयारी करूंक फावो. ह्या खुशालकायेच्या आयतारा दिसा जेन्ना आमी आमची फावो तसली तयारी करता आमी ही वाट पेटयल्या, तिसरी वाट खुशालकायेची. आमच्या काळजांनी ही वाट आमी पेटोवंक गरज. पयल्या सुमानाक आमी नियाळ केलो जेजूच्या येण्याक आमी बोरवाशान रावूंक जाय. आमी नियाळ केलो आमच्या सोम्या जेजूच्या येण्याक आमी शांती गेल्या आयताराक. सो होप, मागीर आमी शांती आनी आयज खुशालकाय, हे तिनूय शेगूण आनी उपरांत चवथो आयतार येवचो आसा तातूंत आमी मोगाचेर नियाळ करतल्या. तर भाव भयणीनो, जेन्ना आमी असले हे शेगूणांनी जेजूच्या येण्याक तयार जाता आमची काळजां मनां आमी तयार करुया ताच्या आज्ञा प्रमाणे जियोंक. टू लिव अकॉर्डिंग टू हीज मॅन्डेट, टू लिव अकॉर्डिंग टू द वील ऑफ गॉड. आनी तेन्नाच आमी म्हणूंक जाता, आमी आमकांच इंट्रोड्यूस करूंक जाता, हांव देवाचो अपुरबायेचो पूत, हांव देवाचें अपुरबायेची धूव. I am the beloved son of God. I am the beloved daughter of God. अशे परी आमी आमकांच ह्या आद्वेंताच्या काळार इंट्रोड्यूस करुया. आमचें जिवीत जावन दी दुसऱ्यांक एक इंट्रोडक्शन देवाच्या मोगाचो. जेन्ना आमी जेजूच्या ह्या उज्यान आनी ताच्या मोगान आमी बावतिज्म घेतला, जेन्ना ताच्या पवित्र आत्म्यान आमी आमचें जिवीत थिरायलां, थिरावणेच्या संस्कारान आमचें जिवीत अशेंच परी फावो ते परी ताची पोरगोटणी करूंक जुआंव बावतिस्ताची देख घेवया आनी आमचें जिवीत जावन दी दुसऱ्यांक देवाच्या मोगाचो एक प्रस्तावना अशें जावं. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर आमी परगोटुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभावलो, आंकवार मरयतां जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची कांय मागणी खालतीकायेन आमच्या बापा मुखार आमी उबारुया. आमच्या भाग्यवान बापान, गवळीक बापान, याज्ञिकांनी आनी मोठवाशांनी आपल्या मुण्यारपण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक चलोवंक आनी आपले प्रवादीक कार्य आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान वेव्हारांत घातल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी शिक्षणीक भागाक आपलो अर्बे बरीत
तांकां दिवंक जावंक शिक्षणाक फायदो पडटा तसले कायदे काडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या आर्कडायसिजन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी डायसिजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन शिक्षणीक मळार जायतो बरो वावर करता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना ह्या खात्यांनी वावुरतल्यांक काळजा मोनाचें मोन कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या 2 प्रांतांतल्या इस्कॉलांनी वावुरतल्या भावा भयण्यांनी आनी खेरीत भाशेन शिक्षकांनी आपल्या आपोवणें आनी कार्य देवाच्या कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी आपल्या शिकपा सवें अदीक मनशाळ जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा मोगाळा, ही मागणी खालतीकायेन तुजे मुखार आमी उबारल्यांत. आमकां तुज्या आज्ञा प्रमाणे जियोवंक तुजे खुशालकायेन आमकां तूं वांटो दी. ही खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आदार आनी बोळ दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनेक आमी कितें गायतले हांव C24 पेज नंबर 38. C24 पेज नंबर 38. मातीचे भांगार करून शोकताय तूं एकाच उतरां. माती दूल आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्या. दोयाल बापा भक्ती बरा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदान. तुका वखदां आमचे वरदान. दोयाल बापा भक्ती बरा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वखदां आमचे वरदान. तुका वखदां आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. मोगाळ बाबा, सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आनी ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे ओकोणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलोय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासनीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती
तुझे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgane संसार बोल्या तुझ्या वैभवा मुसर्गी दुखा सोयसोर मुसर्गी दुखा सोयसोर सर्वेस्वराचे नावे येतात सर्वेस्वराचे नावे येतात Usorgi duka soyso, usorgi duka soyso. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgo tuya Somya Jesu ami hondo kata Ani ekachigle pieta Igle pauti tu voi bovani sol Ami tuce moron बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पूर सोडीत मुखामोड पुडिवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हणून मागता. तांक परमारी देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागीबोन सुसे, बागीबोन धर्मदूत आनी सर्व खाडी तुका मानवल्यान
ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपवणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलोले प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे पोरमणी तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू क्रिस्त, जो आमकां आपणाची ओस्मिताय आमच्या जिवितांत जियोवंक आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमल्यांक आमी गीत गायतले D26 पेज नंबर 61. D26 पेज नंबर 61. Mojetai tuka uloi bogore kutor maka pavoshego sor
तुझे शिवासो तुराय तुका सोरखो तोरखो आयलाय तू देवो तुझे शिवासो दुराय तुका सोरखो तोरखो आयलाय तू देवो गिरकोल पाक्या पासून स्वादी जेजू मोगाला Sorgicia comola Oi sud motu autuka Maka salunaka Sorgi tuje shivason Durai tuka surko Durai tuka surko Turko ailai tu devo Girkol pakya pasu प्रार्थुया कोणवळ्या बापा ह्या तुझ्या दैवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सोठो आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबे आमी तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं Amen. मोगाच्या भाव भयणीनो आयज आमचे मदें चांदोरची तरणाटीं आसात आपलो ती रितीर करूंक आयल्यान काल सांजे तावन आसात आमच्या सांगाता तांचे खातीर मागात तशेंच तांचे सांगाती तांचो चांदोरचो पातकूर फादर क्लिफर्ड कार्दोजो आसा ताकाय आमी येवकार दिता आनी ताच्या मोण्यारपणान ताका जेजूची कृपा आनी मोजत आमी मागता तुमकां भाव भयणीनो रितीर आसा म्हूण खबर आसा 16, 17 आनी हो रितीर कम लॉर्ड जीजस हाचो विशय हो रितीर जातलो दोनूय दिसा 9 ती 5 वाजता जी कोण आजून येवंक सोदतात आपली नांवां दिवंक सोदतात तांच्यांनी ऑफिसान रेजिस्टर करूं येता आनी सगल्यांक कोण तो रावपाक सोदता पयस तावन येतलीं रावंक सोदतात तांकां रावंक आमी वेवस्था फावो करतलीं पूण तुमी आदींच सांगचें आमकां आनी ह्या रावपाक आमी कांय चार्जीस घेवची नात तशेंच जेवण तुमकां आसतलें ताकाय कांय चार्जीस ना तुमी ह्या रितीरान वांटो घेवचो म्हूण आमचे आवंडे क्रिस्मसाचे मीस आमचे जातले 24 रातचे 10:30 वाजता ताचे पयलीं आमी कॅरल सिंगींग करतले ह्या मिसांत वांटो घेवंक तुमकां आमी आमंत्रण दिता आनी न्यू इयराचे बसून आमचे मिडनायट मीस जातले 10:30 वाजता ताचे पयलीं एक वॉर आसतलें तातूंतूय तुमी वांटो घेवचो म्हूण आमी मागता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं
वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान ताची खुशालकाय सगल्यांक वांटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गायतले हांव G1 पेज नंबर 97. G1 पेज नंबर 97. Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये. Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये. सासना जानवाय घेवून तुये, सगले जाग्यार घालूंक तुये. सासना जानवाय घेवून तुये, सगले जाग्यार घालूंक तुये. Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये. Emmanuel, आमचे मोदे देवून तुये.